नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. बारामती विमानतळा लागसार जाल्ल्या विमान अपघातात महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री अजित पवार संवसाराक अंतरले. राष्ट्रपती, प्रधानमंत्री आणि देशाच्या हेर फुडाऱ्यांनी उक्तायले दुःख. संसदेच्या अदमासपत्रकी अधिवेशनाची राष्ट्रपतींच्या अभिभाषणान जाली सुरुवात. सरकार गरिबांच्या कल्याणा खातीर पुराय नेटान वावुरता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एनसीसी पीएम रॅलीची केली पळोवणी. उत्कृष्ट छात्र सैनिक आणि उत्कृष्ट छात्र संघाक भेटले भोवमान. प्रशासकीय सेवेत मनीसपण सांभाळून सेवा दिवची. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे नव्या नेमिल्ल्या लेखकारांक आवाहन. भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन 30 आणि 31 जानेवारीत गोंय भेटेर. 31 जानेवारी कार्यकर्त्यांक करतले मार्गदर्शन. आणि आता खबरो विस्तार. महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री अजित पवार हे विमान अपघातात संवसाराक अंतरले. या फाटभुंयेर महाराष्ट्रात 3 दिसाचो दुखवटो जाहीर केला. ह्या विमान अपघातात चालक दलाचे वांगडी तसेच महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री अजित पवार हांच्या सयत 5 जणांक मरण आयले. पुण्याच्या बारामती विमानतळाचेर हे विमान दुसऱ्या फावटी देंवोवपाच्या यत्नात विमानाचे नियंत्रण गेल्ल्यान ते अपघातग्रस्त जाले. महाराष्ट्रात 5 फेब्रुवारीक जावपी जिल्हो परिषद वेंचणुके खातीर प्रचार करपा हेतान महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री अजित पवार बारामतीत वचपाक भायर सरिल्ले. हे विमान सुमार सकाळी 8:50 अपघातग्रस्त जालें. ह्या अपघाता उपरांत सगळ्यांक बेगोबेग हॉस्पिटलांत दाखल केलें, पूण कोणाकच वाचोवप शक्य जालें ना. महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री अजित पवार हांच्या अचकीत मरणाचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी दुःख उक्तायलां. महाराष्ट्राच्या उदरगतीत आणि सहकार वाठारांत उपमुख्यमंत्री अजित पवार हांणी दिल्ल्या योगदानाची सदांच याद उरतली अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आपल्या शोक संदेशात म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अजित पवार हे जमनीकडेन जोडिल्ले फुडारी आशिल्ले, तशेंच थर कश्टाळू व्यक्तिमत्व आणि गरीब जनतेचे फुडारी आशिल्ले. तांच्या असामायिक मरणाक लागून आमकां दुःख जालां अशें एक्स माध्यमावरवीं बरयल्ल्या संदेशांत प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री अजित पवार हांच्या मरणाचेर केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी दुःख उक्तायलां. अजित पवार हांच्या मरणाक लागून मन व्यथित जालां. फाटल्या 3.5 दशकांत तांणी महाराष्ट्राच्या दर एक घटकाच्या कल्याणा खातीर स्वताक समर्पित केलें. महाराष्ट्राच्या कल्याणा खातीर सदांच तांचो आग्रो आसतालो. तांचें अचकीत वचप राष्ट्रीय लोकशाय आघाडी आनी आपल्याक स्वता खातीर एक व्हड लुकसाण आसा अशें केंद्रीय घरमंत्र्यांनी आपल्या शोक संदेशात म्हळां. मजगतीं भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी बंगाल भेटेच्या दुसऱ्या दिसा आशिल्ल्यो सगळ्यो कार्यावळी रद्द केल्यात आनी तांचें वचप सामाजीक आनी राजकीय क्षेत्रा खातीर एक व्हड लुकसाण आसा अशें तांणी म्हळां. महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी लेगीत तांच्या अपघाती मरणाचेर दुःख उक्तायलां. महाराष्ट्रा खातीर हो आयचो दीस खूबच दुख्खाचो आसा अशें तांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. महाराष्ट्र के उपमुख्यमंत्री और जमीन से जुड़े हुए जननेता श्रीमान अजित दादा पवार, इनका एक विमान के एक्सीडेंट में बहुत ही दुखद निधन हुआ है. हम सभी के लिए इस प्रकार के जननेता को खोना एक अपरिमित इस प्रकार की हानि है. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी लेगीत तांच्या मरणाचेर दुःख उक्तायलां. महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री अजित पवार हे कर्मठ आनी कुशल प्रशासक आशिल्ले. तांच्या अपघाती मरणाक लागून राज्याचे व्हड लुकसाण जालां अशें तांणी खबराकारां कडेन उलयतना सांगलें. अजित पवार का ये एक्सीडेंट में निधन होना ये बहुत ही दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है. बहुत कर्मठ, अच्छा प्रशासक और विकास की दृष्टि रखने वाले ऐसे वो नेता थे. उनके जाने से बहुत बड़ा नुकसान हुआ है.
उनके परिवार को भी काफ़ी उनके ऊपर भी एक बड़ा हादसा हुआ है। मुझे लगता है कि भगवान उनको ये जो घटना हुई है इसका दुख सहन करने की ताकत दे। मैं व्यक्तिगत रूप से और पार्टी के तरफ से महाराष्ट्र के इस पुराने सहयोगियों को मैं श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। भगवान उनके आत्मा को शांती दे। महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हाणी लेगीत अजित पवार हांच्या मरणाचेर दुःख उक्तायला। महाराष्ट्र के लिए एक काला दिन कहूँ, एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना कहूँ, एक दुखद घटना कहूँ, ऐसी घटना जो हर एक के एक दिल को दुखाने वाली घटना आज महाराष्ट्र में घटी है। हमारे सहयोगी अजित दादा पवार जी का प्लेन एक्सीडेंट में दुर्दैवी मृत्यु हुई है। ये हमारे लिए बहुत ही बेहद दुखद है और महाराष्ट्र के लिए भी दुखद है, उनके परिवार के लिए तो बहुत ही दुखद है। सामाजिक आणि राजकीय क्षेत्रा खातीर अजित पवार हांचे मरण एक दुःखाची घटना जावन आसा अशें केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंग हांणी सांगलें। सामाजिक क्षेत्र के लिए, राजनीतिक क्षेत्र के लिए बहुत ही दुखद घटना है। तो आज का दिन दुर्भाग्य का दिन है। इतनी बड़ी दुर्घटना शायद हम पिछले दशक में ऐसी दुर्घटना कभी हमको दिखने को नहीं मिला। ये दिल को दहला देने वाली दुर्घटना है। केवल महाराष्ट्र सरकार के वो डिप्टी सीएम नहीं थे, बल्कि देश के एक जाने माने राजनेता थे। अजित पवार हांच्या अस्कित वचपान आपूण दुःखी जाला। महाराष्ट्राचे ते एक व्हड फुडारी आशिल्ले अशें शिवसेनेची फुडारी आणि राज्यसभा खासदार प्रियंका चतुर्वेदी हांणी सांगलें। बहुत ही ये शॉकिंग न्यूज़ है, दर्दनाक है और हृदय विदारक है। आपसी मतभेद रहे हैं पर उनके साथ मुझे काम करने का मौका भी मिला है और अत्यंत कमिटेड और हमेशा काम से काम रखने वाले एक व्यक्ति थे। और मैं पवार साहब को, सुप्रिया को, सुनेत्रा जी को, पार्थ को, जय को, सभी को अपनी संवेदनाएं व्यक्त करना चाहूँगी, क्योंकि वो एक महाराष्ट्र के एक मैं कहूँगी अमंग्स द यंगर लीडरशिप थी और काफ़ी प्रॉमिसिंग लीडरशिप थी। उनका इस तरीके से जाना बहुत ही दर्दनाक है। महाराष्ट्राच्या हिता खातीर वावुरपी एक महान फुडारी आमच्यातल्यान गेले अशें भाजपाचे म्हणयारे शाहनवाज हुसेन हांणी खबराकारां कडेन उलयतना सांगलें। महाराष्ट्र के उपमुख्यमंत्री और जमीन से जुड़े हुए जननेता श्रीमान अजित दादा पवार, इनका एक विमान के एक्सीडेंट में बहुत ही दुखद निधन हुआ है। हम सभी के लिए इस प्रकार के जननेता को खोना एक अपरिमित इस प्रकार की हानि है। गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी लेगीत तांच्या मरणाचेर दुःख उक्तायलां। महाराष्ट्र सरकार के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर अजित पवार जी मेरे बहुत ही क्लोज फ्रेंड्स थे। उनका आज सुबह सुबह जो प्राइवेट प्लेन में बारामती के नज़दीक क्रैश हुआ, उसके ऊपर मैं गोवा सरकार की तरफ से और गोवा के लोगों की तरफ से मैं दुख व्यक्त करता हूँ। एक विजनरी लीडर, महाराष्ट्र के लिए उनका बहुत बड़ा योगदान था, वो आज हमने खोया है। मैंने मेरा नज़दीक दोस्त मैंने खोया है। इट इज़ एन लॉस फॉर द महाराष्ट्र यानी अंडर विजनरी लीडरशिप उन्होंने बहुत साल महाराष्ट्र के लिए बहुत बड़ा योगदान और काम किया था। एट प्रेजेंट एनडीए अलायंस में महाराष्ट्र गवर्नमेंट में अपने भारतीय जनता पार्टी के साथ में वो काम कर रहे थे। मैं आज फिर एक बार गोवा सरकार की तरफ से और गोवा के लोगों की तरफ से मैं दुख व्यक्त करता हूँ। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या अभिभाषणान संसदेच्या अदमासपत्रकीय अधिवेशनाक आयज सावन सुरुवात जाली। सरकार दलित, वंचित आणि मागासवर्गीयांच्या कल्याणा खातीर बांदिल्लें आसा। सरकारान भगवान बिरसा मुंडा हांची जयंती मनयली आणि आदिवासी समाजाच्या योगदानाची याद ह्या निमतान पुराय देशान काढली अशें तांणी संसदेच्या जोड बसकेक संबोधित करतना सांगलें।
देशवासियों ने श्री गुरु तेग बहादुर जी का 350 शहीद दिवस पर्व पूरी श्रद्धा के साथ मनाया। भगवान बिरसा मुंडा के 150 जन्म जयंती वर्ष के दौरान देश ने उन्हें श्रद्धांजलि दी और आदिवासी समाज के योगदान को याद किया। सरदार पटेल की 150वीं जन्म जयंती से जुड़े आयोजन ने एक भारत श्रेष्ठ भारत के भाव को मजबूत दी। सभी देशवासी इस बात के भी साक्षी बने कि कैसे भारत रत्न भूपेन हजारिका की जन्म शताब्दी के समारोह सूर और देश का एकता के भाव से भर दिया गया है। फाटल्या एक दशकात 25 कोटी परस अधिक नागरिक गरिबी रेषेंतल्यान वयर सरल्यात। गरिबाच्या कल्याणा खातीर भारत सरकारान नेटान पावलां उखल्ल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें। पिछले एक दशक में 25 करोड़ देशवासी गरीबी को हराकर गरीबी से बाहर निकल गए। सरकार के तीसरे कार्यकाल में गरीबों को सशक्त करने के लिए अभियान और तेजी से आगे बढ़ा है। पिछले एक दशक में गरीबों के 4 करोड़ पक्के घर बने। बीते एक वर्ष में 32 लाख नए घर गरीबों को मिले। जल जीवन मिशन के 5 वर्षों में 12.5 करोड़ नए परिवारों तक पाइप से पानी पहुंचाया गया है। बीते एक वर्ष में करीब 1 करोड़ नए परिवार तक नल से जल की सुविधा पहुंची। उज्ज्वला योजना के माध्यम से अब तक 10 करोड़ से ज्यादा परिवारों को एलपीजी कनेक्शंस मिले हैं और पिछले वर्ष भी ये अभियान तेजी से आगे बढ़ रहा है। फाटल्या वर्सा आयुष्मान योजनेखाला 2.5 कोटी गरिबांक फुकट वैजकी सेवेचो लाव मेळ्ळा। जांकां गरज आसा तांकां घरा लेगीत वैजकी सेवेचो लाव मेळपाक लागला अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या अभिभाषणात सांगलें। आयुष्मान भारत योजना से बीते वर्ष तक देश भर के अस्पतालों में 11 करोड़ से अधिक मुफ्त इलाज किए जा चुके हैं। इस योजना के तहत बीते वर्ष 2.5 करोड़ गरीबों के मुफ्त इलाज मिला है। बीते लगभग 1.5 वर्ष में करीब 1 करोड़ बुजुर्गों को वय वंदना कार्ड जारी किए गए। इनकी मदद से करीब 8 लाख बुजुर्गों ने अस्पतालों में भर्ती रहते हुए अपना मुफ्त इलाज कराया है। आज देश में बने 1,80,000 आयुष्मान आरोग्य मंदिर की वजह से मरीजों को घर के पास इलाज मिलना सुनिश्चित हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एनसीसी पीएम रॅलीक वांटेकार जाले। ह्या वेळार ते सर्वोत्कृष्ट छात्र सैनिक आनी सर्वोत्कृष्ट छात्र संघाक तांणी भोवमानीत लेगीत केलें। छात्र सैनिकां कडल्यान तांणी ह्या वेळार मानवंदना स्वीकारली आनी थंय जमिल्ल्या छात्र सैनिकांक अभिवादन लेगीत केलें। ह्या वर्साच्या एनसीसी रॅलीची संकल्पना राष्ट्र प्रथम कर्तव्यनिष्ठ युवा अशी आसा। ह्या सुवाळे उपरांत प्रजासत्ताक दीस एनसीसी शिबिराचो समारोप सुवाळो जातलो। ह्या वेळार तांणी छात्र सैनिकांक संबोधीत केलें। एक युवा के तौर पर हम अपने देश के लिए कौन सा नया इनोवेशन करते हैं, ये जज्बा भी देशभक्ति को मजबूत करता है, देश की सुरक्षा में बड़ा योगदान देता है। आप सभी जानते हैं आज टेक से भी इनोवेटिव नौजवानों के लिए सेनाओं में नए अवसर बन रहे हैं। आज हमारे युवाओं के डिफेंस स्टार्टअप्स कमाल कर रहे हैं। आज मेड इन इंडिया ड्रोन पर काम हो रहा है। एआई और डिफेंस इनोवेशन अब हमारी फोर्सेस को आधुनिक बना रही है। यानी आप युवा साथियों के लिए संभावनाओं का बहुत विस्तार हो रहा है। और मैं आज चाहता हूं सिर्फ यहां बैठे हुए नहीं, देश के कोटि कोटि युवा इसका लाभ उठाएं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज केरळच्या कुट्टकल वाठारांत आशिल्ल्या आर्य वैद्यशाळा चॅरिटेबल ट्रस्ट हॉस्पिटलाच्या शतकी सुवाळ्याक संबोधीत केलें। आयुर्वेदाक सांबाळून दवरप फुडल्या पिळगेकडेन ते व्हरपा खातीर आर्य वैद्यशाळेचें मोलादीक योगदान आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी तांच्या उलोवपांत सांगलें। आयुर्वेद के माध्यम से
भारत में सदियों से इलाज का काम होता रहा है, लेकिन ये भी दुर्भाग्य रहा है कि हमें देश में और ज्यादातर विदेशों में लोगों को आयुर्वेद का महत्व समझाना पड़ता है। इसकी एक बड़ी वजह है एविडेंस बेस्ड रिसर्च की कमी, रिसर्च पेपर्स की कमी। जब साइंस के सिद्धांतों पर आयुर्वेदिक पद्धति को परखा जाता है तो लोगों को भरोसा और मजबूत होता है। इसलिए मुझे इस बात की खुशी है कि आर्य वैद्यशाला ने आयुर्वेद को साइंस और रिसर्च की कसौटी पर लगातार परखा है। आणि आता खबरापत्रांत घेऊया एक लहानसोच विसव. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। जिन हाथों में कभी खदान से निकले पत्थर होते थे, उन हाथों में अब हल्दी की गांठें हैं। दुनिया में पाई जाने वाली हल्दी की सबसे अच्छी वैरायटीज में से एक लाकाडोंग हल्दी यहाँ पाई जाती है। और ये संभव किया है ट्रिनिटी सायो ने। भारत के गांवों की कहानियों का अब तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट, गांव से विद नीलेश मिश्रा, सिर्फ दूरदर्शन पर। सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे डीडी नेशनल पर। या लहानशा विसवा उपरांत प्रत्येक फावट तुमका सगळ्याक मायमोगाचो येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज प्रशासकीय सेवेत भरती जाल्ल्या 21 लेखाकारांची नेमणूक पत्रां भेटयलीं आनी प्रशासकीय सेवा मनीसपणाचें नातें सांबाळून काम करपाची गरज आसा अशें नेमणूक पत्रां भेटोवपाच्या कार्यावळीत उलयतना तांणी सांगलें. उंचा पावंड्यावेली पदां मेळ्ळ्या उपरांत त्या पदाचो गर्व बाळगिनासतना लोकांची सेवा मतींत दवरून काम करप गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. आज म्हाका तुमचे अभिनंदन करता आसतना खूब खोस भोगता की तुम्ही सगळे जाण स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान सिलेक्ट जाल्या, तुम्ही ह्या पोस्टाचेर रुजू जातले. थोड्या दिसाच्या भितर तुमची ट्रेनिंगूय बी कंप्लीट करतले. डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स आमचे हांगासर आसात, चीफ सेक्रेटरी आसात. सरकारांतले सीसी कंडक्ट रूल हे तुम्ही पहिल्यान पयलीं समजून घेवचे की सरकारांतले रुल्स कितें आसा ते. बरेचशे फावटी आपूण खुर्चेर बसल्या उपरांत त्या खुर्चेची गुरमी तकलेक मारची न्ही, हे म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा की बऱ्या व्हडल्या पोस्टाचेर गेल्या उपरांत बरेचशे फावटी आपूण खूब व्हडलो ऑफिसर आसा अशें सगळ्या जाणांक दिसूंक लागता. बट तुमी ऑफिसर नासून सेवेकरी आसात हें लक्षांत घेयात. लोकांची सेवा करपा खातीर थंय आसा हें तुमच्या घट्ट तकलेन आसप हें गरजेचें आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की ज्या मेरीट बेसिसाचेर तुमी सिलेक्ट जाल्या ते तुमचें अभिनंदन करता आसतना मेरीट बेसिसाचेर सर्व्हिस डिलिव्हरी बी दिवची लोकांक. आनी त्याच पद्दतीत आमी म्हणटा तशें तुम्ही लोकांक आनी डिपार्टमेंटात काम करता आसतना तितल्या तत्परतेत करतले हाजी हांव अपेक्षाय बाळगिता. भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन 30 आणि 31 जानेवारी ह्या दिसा गोंय भेटेर आसतले. ह्या वेळार ते भाजपाचे फुडारी, आमदार आणि भाजपाच्या वेगवेगळ्या मंचांच्या प्रतिनिधी कडेन तेच प्रमाण पक्षांच्या कार्यकर्त्यां कडेन उलोवप करतले. 31 जानेवारीक ते गोंयभरांतल्या भाजपा कार्यकर्त्यांक तांच्या उलोवपांतल्यान मार्गदर्शन करतले अशें तांच्या गोंय भेटेची माहिती दितना गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक हांणी सांगलें. आमचे भारतीय जनता पार्टीचे तरुण नवनिर्वाचित अध्यक्ष माननीय आदरणीय श्री नितीन नबीनजी हे शुक्रारा 30 जानेवारी आणि शेनवारा 31 जानेवारी असे 2 दीस गोंयच्या दौऱ्याचेर येतात. 2 दिवस तांचे विविध कार्यक्रम आसतले. तांची आमदारांच्या बरोबर मिटींग आसतली, तांची विविध मोर्चांचे पदाधिकारी, अध्यक्ष
त्याच बरोबर स्टेट ऑफिस बेरांचे बरोबर मिटींग आसतली. जे गोंयांत आयले नंतर गोंयच्या एका मंदिरांत तांचे आगमन जातले. त्याच बरोबर माननीय आमचे सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आणि भाऊसाहेब बांदोडकर हांचे सवादीचेरय ते वतले. त्याच बरोबर कार्यकर्त्यांच्या घरा कडेन तांचे प्रत्यक्षाळ तांचे भोजन जातले. आणि 31 तारखेक सकाळी 10 वाजता तालिगांव कम्युनिटी सेंटरात बूथ कार्यकर्त्यांक आणि मंडळ कार्यकर्त्यांच्या संमेलनात ते आमकां मार्गदर्शन करतले. तुयेच्या भलायकी केंद्राच्या सुविधांचो नियाळ घेवपा खातीर मुखेलमंत्र्यांनी काल बसका घेतली. ह्या बसकेंत भलायकी सचिव, गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे अधिकारी, भौशीक भलायकी खात्याचे आनी भलायकी संचालनालयाचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. 2 फेब्रुवारी सावन तुवें भलायकी केंद्राची सुरवात करपाची घोषणा ह्या वेळार जाली. ह्या भलायकी केंद्राचो थेट संबंध गोंय वैजकी महाविद्यालया कडेन आसतलो. ह्या भलायकी केंद्रात 13 ओपीडी, शस्त्रक्रिया विभाग, शल्य चिकित्सा विभाग, बालटेर सुविधा, दंतवैजकी विभाग, दोळ्यांची तपासणी, ल्हान भुरग्यांची तपासणी, आयुष केंद्र, मानसोपचार केंद्र, कान, नाक आनी गळ्यांच्या दुयेंसा संबंधीचो विभाग आनी कातीच्या दुयेंसा विशींचो विभाग 2 फेब्रुवारी सावन कार्यरत जातलो. ह्यो सगळ्यो सुविधा गोंय वैजकी महाविद्यालयातल्या दोतोरांच्या देखरेखी खाली चलतल्यो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. चोर्ला घाटातल्या रामेश्वर देवस्थानाचो वर्सुकी उत्सव 29 जानेवारी ह्या दिसा जातलो. ह्या दिसा रामेश्वराची वैदिक पुजा, पारंपारीक रितीरिवाजा प्रमाण चलत आयिल्ल्यो चालीरिती आनी गांवकारांचे एकठांय येवप हे म्हत्वाचें आसता अशी माहिती थळाव्यांनी दिली. ह्या उत्सवा वेळार संस्कृतीक आनी धर्मीक कार्यावळी जातल्यो, जातूंत व्हडा प्रमाणात पर्यटक लेगीत वांटेकार जातात. गावकऱ्यांनी पूर्वी आमकां काय माहिती त्या टायमाच्या आम्ही म्हणजे शिवाजी महाराजाच्या टायमाच्या अगोदर काय हे कार्तिक ह्या घडलेला असा, आजकालच्या हेतून घडलेला. मग त्याच्यानंतर ही आमची जात्रा उत्सव म्हणजे पौर्णिमेच्या दिवशी ठरलो, द्वादश, त्रयोदश, चतुर्दशी आणि पौर्णिमेच्या दिवशी. मग काही कालानंतर आम्ही नाटकी दशावतरी आमकां त्या हेका गावून ना तारखेक म्हणजे मुहूर्त आम्ही एक तिथी ठरवली. ते तिथी गावनं जाऊन ते द्वादशी काढली. तर जात्रा ठरवल्यानंतर ती जात्रा उत्सव मोठो आजूबाजूच्या परिसरातील लोक सगळे भाविक भरपूर येतात आणि दर्शन घेतात. हे 29 तारखेक सकाळी आमचे अभिषेक आसतालो, महाअभिषेक आसता देवाचो, आणि मागीर पुजा आसता, आणि मागीर सांजचे 4 ते 4:30 दरम्यान पालखी निघता. हांगाच्यान आमची मंदिरासून भायर निघता, फूल गांवासून आमची मिरवणूक आसता देवाची, आणि ती हांगा पावता पावता आमचे स जाता. आणि स जाल्या उपरांत मागीर ओटीचो प्रोग्राम आसता, जी आमची गांवांतली महिला आसता आणि भायली आमच्यो भयणी आसता, आणि ह्या सगळ्या गांवांची खेडेगांवांतली लोकां सगळीं जमा जावन ते ओटीचो प्रोग्राम चालू आसता आसता म्हणजे रात्री 10 ते 10:30 वाजता जाता. नंतर आमचे भजनाचो प्रोग्राम चालू आसता. भजनाचो प्रोग्राम चालू जातकच मागीर तो 2 वरांचो 2-2.5 वरांचो भजनाचो प्रोग्राम आसता. त्याच्यानंतर आमचे दशावतारी नाटक हांगा चालू जाता, तो आमच्या सकाळ पर्यंत चालू जाता. आणि हांव एक विनंती करता आमचे सगळे खेडेगांवांतल्या लोकांनी आनी महाराष्ट्र, कर्नाटक आणि गोवाच्या लोकांनी हांव एक विनंती करता सगळ्या लोकांनी हे जात्रेचो येवन लाभ घेवपाचो. आणि पारसेचे शेतकार श्रीराम साळगांवकर आणि प्रेमीराज साळगांवकर हांणी रोयिल्ल्या काजूंची आणि शेतांतल्या वेगवेगळ्या फळझाडांची पळोवणी करपाक सेंट फ्रांसीस उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी भेट दिली. ह्या वेळार श्रीराम साळगांवकर आणि प्रेमीराज साळगांवकर हांणी कड्डणापासून तयार केल्ले खाद्यपदार्थ विद्यार्थ्यांनी पळयले आणि अणभवले. त्याच प्रमाण काजूच्या बोंडापासून तयार जावपी हुर्राक आणि फेणीचे प्रात्यक्षिक लेगीत विद्यार्थ्यांनी अनुभवले. ज्यूस आसता पळय तेका जास्तशें गोड घालपाचें आनी मीठ सुद्दां एवॉयड केला. मीठूय घालना, ज्युसाक खंयच्याच मीठ घालना. आतां पळय नॅचरल हेजें करता पळय फास्ट फुडार बी तेका खूब तरेचे कॅमिकल आसता. आमी सॉफ्ट ड्रिंक सुद्दां आतां दवरूंक ना, कित्याक सॉफ्ट ड्रिंक्साक खूब लोक बरें लागता, थंड लागता आनीक घेता. तेज्या भितर तुमी धगधगीत उदक सकाळचे 2 ग्लास घेशात न्हू जाल्यार एकदम बरें. सकाळचे 2 ग्लास, दनपारां परत 3 ग्लास, आनी सांजचे परत 1 ग्लास घेतले एकदम ओके. म्हणजे एक्चुली कशें आसता 3 लिटर तरी आमचे घोडये न्हू उदक जाय. आनी मीठ आमचे फक्त सुयेचे तोग आसता पळय तितले सुद्दां मीठ आमच्या आंगान घातलें एकदम खूब बरें. इंडिया एनर्जी वीकच्या 4थ्या सप्तकाचे काल केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांच्या हस्तुकी उक्तावण जाल्लें. ह्या सप्तकाची म्हायती दिवपा खातीर आपयल्ल्या पत्रकार परिशदेंत केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी
ह्या कार्यावळीत घडून आयिल्ल्या समजिकायच्या कबलातींची माहिती दिली, जातूंत संयुक्त अरब अमिराती वांगडा जाल्ल्या महत्वाच्या कबलातीची तांणी ह्या वेळार माहिती दिली. Specific areas were already in the process for further collaboration, already identified. If you recall, the President of the UAE had come to Delhi and had a long meeting with our Prime Minister, I think last week. On that occasion, a new LNG deal was signed. I think this one was between HPCL and this thing, but if you look at the HPCL's earlier deal and if you look at the IOCL's two deals in the end, we are buying now something like 4.5 million metric tons per annum of natural gas from the UAE, which is fairly big. गोय प्रदेश काँग्रेस समितीन काँग्रेस पक्षाचे फुडारी माणिकराव ठाकरे हांच्या फुडारपणाखाला काँग्रेसचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे आणि लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांची भेट घेतली. ह्या भेटेत तांणी गोंयांत सध्या आशिल्ल्या राजकीय परिस्थितीचेर वडील फुडाऱ्या वांगडा भासाभास केली आणि फुडारांत येवपी वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर लोकांकडेन मांडपाच्या मुद्द्याविशीं चर्चा जाली अशें माणिकराव ठाकरे हांणी खबराकारांकडेन उलयतना सांगलें. ह्या वेळार तांच्या वांगडा तमिळनाडू काँग्रेसचे प्रभारी गिरीश चोडणकर आणि गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाजीर आशिल्ले. एक ऐसा लगता है कि बीजेपी जनता के प्रति वहाँ मदद नहीं कर रही है जनता को, तो ऐसी गवर्नमेंट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अभी जो हालत वहाँ पे है तो सभी पार्टीज एक ही कह रहे हैं कि बीजेपी जैसी पार्टी दोबारा सत्ता में नहीं आना चाहिए. उसके परिणाम आपको दिखाई देंगे और इसके बारे में जो डायरेक्शन हमको मिला है आज, उस डायरेक्शन के ऊपर हम काम करेंगे. बड़ी तेजी के साथ हम आगे जाएंगे. जिला परिषद के चुनाव में भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस कांग्रेस पार्टी ने किया है, लेकिन उसमें हम लोगों को समस्याएं लेके जो जा रहे हैं उसको हमको और तेजी लाना है और मजबूती के साथ काम करना है. नवी दिल्लीत केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळान वंदे मातरम कोस्टल सायक्लोथॉन 2026 आयोजन केल्लें. केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय हांच्या हस्तुकी ह्या सायक्लोथॉनाचें उक्तावण जालें. केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय हांणी वांटेकार जाल्ल्या सायकलपटूक बावटो दाखोवन रवाना केले. ताचे पयलीं तांणी समेस्त सायकलपटूक आनी उद्देगीक सुरक्षा दळाच्या जवानांक मार्गदर्शन लेगीत केलें. प्रारंभ किया था, जिसका थीम था सुरक्षित तट समृद्ध भारत, ने यह संदेश दिया कि भारत की प्रगति उसके तटों की सुरक्षा पर निर्भर करती है. 125 साइकिल चालकों के द्वारा 6,500 किलोमीटर की दूरी तय की गई और यह लगभग 6,500 किलोमीटर की जो दूरी तय की गई, यह भारत की आत्मा जो गांव में बसती है उससे गुजरते हुए वहां के लोगों की सहभागिता लेते हुए विभिन्न प्रकार के जागरूकता पैदा करने में जो सफलता सीआईएसएफ ने हासिल की थी, उसके लिए मैं सीआईएसएफ को बधाई देता हूं. आणि आता वचूया खेळा मळार क्रिकेट. भारत आणि न्यूझीलंडा मजगती आयज आंध्र प्रदेशच्या पोथिना मलैया पाले मैदानाचेर चौथो T20 खेळ रंगतलो. पयलींच भारतान न्यूझीलंडाचेर 5 T20 क्रिकेट खेळामळेंतले 3 खेळ जिखून मालिका आपल्या नांवार केल्या. आयच्या खेळात भारतीय पंगडात जसप्रीत बुमराच्या जाग्याचेर हर्षदीप सिंग दिसपाची शक्यताय आसा. न्यूझीलंडाचो पंगड आयचो खेळ जिखपा खातीर पुराय यत्न करतलो असो अदमास आसा. आणि आता पळोवया आयचे तापमान. पणजी वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयच्या चडांत चड तापमान 33.4 अंश सेल्सियस आनी उण्यात उणें तापमान 22 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी त्या खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. बारामती विमानतळा लागसार जाल्ल्या विमान अपघातात महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री अजित पवार संवसाराक अंतरले. राष्ट्रपती, प्रधानमंत्री आनी देशाच्या हेर फुडाऱ्यांनी उक्तायले दुख. संसदेच्या अदमासपत्रकीय अधिवेशनाची राष्ट्रपतींच्या अभिभाषणान जाली सुरुवात. सरकार गरिबांच्या कल्याणा खातीर पुराय नेटान वावुरता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एनसीसी पीएम रॅलीची केली पळोवणी. उत्कृष्ट छात्र सैनिक आणि उत्कृष्ट छात्र संघाक भेटले भोवमान. प्रशासकीय सेवेत मनीसपण सांबाळून सेवा दिवची.
मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे नव्या नेमिल्ल्या लेखाकारांक आवाहन. भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीन 30 आणि 31 जानेवारी गोंय भेटेर 31 जानेवारी करतले कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.